Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Damu Naik takes charge as BJP Goa president, calls on party workers to shoulder responsibility in the state's political future. And now for the news in detail. I am taking the burden of these flowers, but all of you must shoulder the responsibility of this lotus, stated Damu Naik, the newly elected BJP state president, as he took over from Sadanand Shet Tanawade. Naik's election to the position has ignited a wave of enthusiasm within the BJP, signaling a fresh and dynamic face for the party in the state. या फुलांचो भार हांव घेता, पण आयकयात या फुलांचो भार हांव घेता, पण या कमळाचो भार तुम्ही सगळ्यांनी घेवपाक जाय. Let us aim to secure 27 BJP MLAs in the 2027 state assembly elections, urged Damu Naik, the newly elected state president of the BJP, as he addressed the party workers. Naik emphasized the importance of collective effort and unity in achieving this goal. In his speech, Chief Minister Dr. Pramod Sawant also shared exciting plans, announcing that the state BJP will build a new headquarters within the next year and a half. Damu Naik, the former Fatoda MLA and prominent BJP leader, was elected unopposed as the new state president. I am taking the burden of these flowers, but all of you must shoulder the responsibility of this lotus, Naik remarked, acknowledging the support of the party while encouraging his fellow workers to contribute towards its growth and success. Naik took over as the new state president of the Goa Pradesh BJP, ushering in new phase of leadership. तो सर्वसम्मति से और एक ही नामांकन होने के कारण से मैं गोवा प्रदेश के चुनाव अधिकारी होने के नाते श्री दामोदर दामू गजानन नायक को इस गोवा प्रदेश का नया प्रदेश अध्यक्ष घोषित करता हूं. अध्यक्षपद ही एक जबाबदारी बी आसा. अध्यक्षपद हे ह्या व्हडल्या पार्टीन सोपयला ते फक्त फकाणांनी. हे काम केल्ल्याची पावती आसतनाच फुडें काम करपाचो संकल्पय बी आसा. 2027 तयार आसात जाय ना तयार. आता येदी व्हडली जबाबदारी म्हजेर दिल्या, येदी व्हडली जबाबदारी म्हजेर दिल्या प्रदेश अध्यक्ष पदाची. ती जबाबदारी म्हटल्यार कितें, ओदोळ हांवें मुद्दाम उल्लेख केलो की तो उल्लेख सांगतना म्हटलें की प्रत्येक कार्यकर्त्यांचो इतलो मोग आसा, प्रचंड मोग आसा. ह्या फुलांचो भार हांव घेता, पण आयकयात ह्या फुलांचो भार हांव घेता, पण ह्या कमळाचो भार तुम्ही सगळ्यांनी घेवपाक जाय. कार्यकर्त्यांनी अशाच पद्धतीत एके वाटेंतल्यान सरकार आणि दुसरे वाटेंतल्यान संघटन ही ताकद दिवची, जेणेकरून 2027 बाब सदानंद शेट तानवडे हांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे 27 परत एकदा आमकां 27 सीट निवडून हाडपाक जाय. हाज्या खातीर आतापासून कामाक लागपाक जाय. बाब दामू नायक ह्या पार्टीच्या नेतृत्वाच्या सकयल बाब दामू नायक अध्यक्ष म्हणून ताजी जबाबदारी चड आसा. कारण परत एकदा तिसरो टर्म सोंपल्या उपरांत चवथे फावटी भारतीय जनता पार्टी गोंयांत हाडपाक जाय. 15 वर्सां कंप्लीट जातले आणि आमकां 20व्या म्हणजे 4थ्या टर्माक आमकां भारतीय जनता पार्टी सत्तेन हाडपाचें तेजें काम आसा. आणि ताका साथ आमी सगळ्या सामान्यांतल्या सामान्य सगळ्या कार्यकर्त्यांनी दिवची हे तुमच्या लागीं मागता. कारण आज म्हणजे केन्ना तरी परत म्हणजे एखाद्या व्हडा कार्यक्रमात सगळ्या जाणांक आमी आज हांव थोडीशी दिलगिरी व्यक्त करता. कारण आमकां तालिगांव कम्युनिटी हॉलूय मेळूंक ना किंवा पणजे कन्व्हेन्शन सेंटरूय मेळूंक ना आणि श्यामाप्रसाद मुखर्जीय मेळूंक ना. कारण हो कार्यक्रम आमचे सुनील बन्सलजी आयिल्ले म्हणून आयजूच करपाचो आशिल्लो. तिनूय हॉल न मेळ्ळ्या कारणान आमकां कॉम्पॅक्ट हॉलात हो कार्यक्रम करचो पडलो. त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. बट फुडले फावटी म्हणजे व्हडल्यातल्या व्हडल्या हॉलात अशा कार्यक्रम पार्टीचे जातले. कारण पार्टीक आतां बारीक हॉल चलना, कळलेलें आसा. नवीन कार्यालय बऱ्याच सगळ्या कार्यकर्त्यांक खबर आसतलें. आमचें नवीन कार्यालय हे कदंबा पाटोचेर जाता. फुडल्या 1.5 वर्साच्या भितर आमी नवीन कार्यालय पुराय करतले. 27च्या निवडणुकेच्या पयलीं नवीन कार्यालयाचें उक्तावण आमकां करपाचें आसा. भारतीय जनता पार्टी ही सामान्यातलो सामान्य कार्यकर्तो कोणी हांगा पावपाक शकता. म्हणजे आमी जे अध्यक्ष जावन गेले त्यांची फॅमिली बॅकग्राऊंड कोण तरी पॉलिटिकल आसा अशेंय ना.
पण ह्या भितरलो तुमच्या पैकी म्हणजे आज जो मंडळ अध्यक्ष आसा फुडल्या 10 वर्सां भितर तोय प्रदेशाचो अध्यक्ष जावपाक शकता आनी त्यामुळे आमची सगळ्यांची जबाबदारी 2027 निवडणूक आमकां जिखपाक जाय त्याचे 50% काम आमी आज पूर्ण केल्लें आसा. आमकां सगळ्यांक मेळून म्हज्या तुजें न्ही आमकां सगळ्यांक मेळून करपाक जाय कितें ही दृश्टी जी आसा हें जें कितें आसा आमच्या दोळे समोर स्पश्ट आसा तातूंत कांयच ना. आमी जो पर्यंत हांगा हो देश नंबर 1 जावचे ना जगांतलो नंबर 1 जावचे ना तो पर्यंत आमी स्वस्थ बसचे ना अशें आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सोपूत घेतलेलो आसा आनी त्याच आदाराचेर आज आमी फुडें सरतात आनी ताका लागून एक अटलजीचें एक हें आसा 13 वैभव सदा रहे मां हम दिन 4 रहे ना रे. तुझे वैभव सदांच आमी वयर दवरतले आमी कदाचित 4 दिसा आसताले आसची ना पण तुका सदांच आमी वयर व्हरतले ही भावना घेवन आमी सगळे फुडें सरिल्ले आसात. गोष्ट आसा की भारतीय जनता पार्टीचो एक कशें जाता की आमी अध्यक्ष जरी थंय बसलो आसत जाल्यार कार्यकर्त्यांचो प्रेम कार्यकर्त्यांचे कश्ट ते सगळ्यांत म्हत्वाचे. जाता कशें की ते दिसतना हांव अध्यक्ष म्हणून म्हजें दिसता हांव न्ही तो म्हज्या फाटल्यान जे दिसनान पळय त्या लोकांनी केल्लें कार्य आसा त्या कार्याक लागून आमकां यश मेळत गेलें आनी म्हणून एका निवडणुकी फाटल्यान दुसरी निवडणूक आमी जिखत गेले. William Rodriguez, Manisha Jadhav and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Traffic chaos continues at the Belem-Navelim junction where faulty signals and poor configuration have led to frequent accidents. Villagers have given authorities 7 days to fix the issue, threatening to protest if unresolved. The junction, vital for regulating traffic from the western bypass to NH66, remains plagued by faulty signals despite its crucial role in managing growing traffic flow. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the details. आमी आसात ते नावेलीचे बेले जंक्शन आणि हे जंक्शन जे आसा हे हायवेचे आसा NH66 आणि हे जंक्शन जे आसा हे सामके कुकुसांवाची जंक्शन आणि हे मळणाची जंक्शन म्हणून हे पयलीं फामाद आसले पूण काही दिसांनी हे थोडेशे काम करतरीक हे जंक्शनाचेर मातसो विराम मेळ्ळो आनी एक्सिडेंट आनी मरपाचे लोक जे आसा ते कमी जाले. पूण आतां नवो एक प्रश्न उद्भवला तो म्हणजे जाल्यार सिग्नलाचो आणि ही सिग्नलाची सायनबोर्ड सारखी नासल्या कारणान हांगा एक्सिडेंट जातात. आणि आज आमच्या गांवच्या लोकांनी डेडलायन दिले कडेन आसा 7 दिसां भितर जर तुमी ही सिग्नलां सारकी करनात जात जाल्यार आमकां फोर्सेबल आमकां रस्त्यार येवचे पडटले. तुमी आमकां रस्त्यार येवपा लायनाकात आज लोकांनी सांगले कडेन आसा. हांगा जर कॅज्युअलिटी या कोणी जर डेथ जाले जाल्यार मोठो अनर्थ जातलो आनी लोक हांगा रस्त्यार येवपाचे फाटी सरपाना. म्हज्या फाटल्यान तुमकां दिसता ही सिग्नलां आमी हेका म्हणटात कुर्तादो पेट्रोल पंप जंक्शन बेले नावेली ही आमी बाउंड्री आहा तेलावली विलेज पंचायत आनी नावेली विलेज पंचायत. आतां हिंगा PWDची असली चूक जाल्ली आहा हे करचे बरें केलां आनी पयर वेस्टर्न बायपास जो नावेली टू बेनावली आहा तो न्यूयार भायर येयला होवूय ओपन केल्लो आहा. हो बेले सिग्नल जंक्शन आहा हो सारको डेथ ट्रॅप जाल्ले आहा मरणाचे सारखे एक हातेर कशें मनीस केन्ना हिंगा मरत तो सांगो जायना. हिंगा तुमकां दिसता सिग्नल आहा ही सिग्नलां सारकी कॉन्फिगरेशन करूंक ना. एके वाटेन तर तूं पयशी मारगांव टू काणकोण वयता ते सिग्नल दिसता तेका रेड लायट पडटा आनी तेच सिग्नलाक लेफ्टान एक ग्रीन एरो दाखयला जो मिसअंडरस्टँडिंग जाता आनी रेड सिग्नल जम्प करून जायत्यो गाडयो वयता ते एक्सिडेंट जाता. तूं जर पयशी काणकोण टू मारगांव येता ते सिग्नल स्टॉप पडटा थिंगा फकत 30 सेकंड्स दिता बाकी दुसऱ्या सायडीन दिता 60 सेकंड म्हणजे 1 मिनिट. सो ह्या सिग्नलाक कॉन्फिगरेशन जावंक ना. तितून एक रावंड अबाउट एक आयलंड केल्लो आहा पळय रावंड अबाउट तो टेम्पररी केल्लो आहा तेका बेश्टे हाडून एक सिमेंटाचे ते डिवायडराचे स्लॅब लायले आनी भितर माती भरल्या. पयर व्हडलो कंटेनर ट्रक तांकां लावन चोय तुमी कितें जाल्लें आहा ते तो सारको मोडोन उडयला. जरी तर नुवे सायडीन वेस्टर्न बायपासान गाडी येयली जाल्यार ती इतली स्पिडीर येता हांगा म्हज्या फाटल्यान तुमी पळयता हिंगा स्टॉप बॅरिकेड ना काय ना ही गाडी डायरेक्ट ह्या बिल्डिंगाक वचून पडोवंक शकता वा कितें ऑब्स्ट्रक्ट जावंक शकता. सो हांव मागता PWD मिनिस्टर तेच करी PWD चीफ इंजिनियर हांगा जाता तितले बेगीन हे रेक्टिफाय जावचे आनी दुसरो कोणाचो मनशाचो जीव वयचे पयलीं हे सारकें करचें.
हे जंक्शनाचेर हे सिग्नल पयलीं सारकी चलना आनी हे सिग्नल चलना आनी लोक मेळत तेशी वयताय आनी वयताय न्ही न्हू ते भाशेन 5 एक्सिडेंट जावन लोकां हें जालो आहाय घायल जालो आहाय पयलीं आनी केन्ना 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 कोणूय तितले पडटाय बी कॉम्प्रोमायज करून वयताय सो मातशें उपकार करून म्हाका कितले फाटी इश्यू केलो आहा आमी ह्या सिग्नला लागून कितले फाटी हें केलो ना हें कॉम्प्रोमायज हें सांगता मातशें सिग्नल चालू दवराय कित्याक आमगे ल्हान ल्हान भुरगीं क्रॉसींग कोताय ह्यो पासून आमकां दोळ्यांक तोंडला दोळे घालून पळोवचें पडटा भुरगीं पावले ना पावले हिंगा म्हणून सो मातशें तुमकां हांव उपकार मागोता येते मातशें थिंगा टर्न करपाक थिंगा एशन वयता मातशें ते सायडीन देंवताय मातशें पळय कित्याक आमगे भुरगीं सायकल बिकल घेवन खेळटाय. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather, temperature stayed on an upward climb through Saturday, with both districts recording values over 2 degrees above normal. As we wrap up the weekend, elevated temperatures and increasing cloud cover hint at the arrival of warmer days ahead. Here's a look at what to expect for Sunday's forecast. Sunday is shaping up to be a warm day, with partly cloudy skies offering occasional shade. Despite the higher temperatures, low humidity levels will help maintain fairly pleasant conditions. Afternoon highs are set to reach 34 degrees Celsius, keeping things warm but manageable. Nighttime lows are expected to drop around 23 degrees Celsius, though some areas might experience cooler temperatures under clear skies. IMD says weather to remain dry over next 5 days. Clear skies over the next 2 days. Maximum and minimum temperatures on Saturday 34 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Commuters warned of foggy conditions on Saturday morning and night. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report Goa 365 with insights from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.